स्तोत्र पोना सनीक एक दूख दोत्तोल्या पाटक्याचे प्रातोन काकूट सारा देवा मुझी काकूट कोर भो कोनवाळ्या देवा मुझो गुन्यांव काडून उडय दून दू मोजा अपराधाचे खोत पाटक्याच्या चिकलांतलो म्हाका नितोळ कोर मुझो गुन्यांव खरोच हांव वळखून घेतां सदांच म्हजे पातोक आसा म्हजे मुखार तुजेर होय तुजेरूच हांव चुकलां तुजे नोदरेन जें वायट तेंच हांवें केलां देखून म्हजेर फोर्मोण मात्ताय तेदना तुजें फोर्मोण नितीचें म्हजी जोडटी कोत्ताय तेदना चुकी विरेत तुजी जोडटी हांव पोळे पातकान जल्मोलां आवयच्या कुसव्यांतान हांव पातकी मनशाच्या काळजान तुका जाय प्रमाणीकपण तर भोर तुजी जाणवाय काळजांत म्हज्या तूं म्हाका नितोळ निर्मोळ कोर आनी हांव साफ शुद्ध जातलो तूं म्हाका धुवन काड आनी हांव हिमा परस धवो जातलो संतोशाचो आनी आनंदाचो नाद म्हज्या कानार पडूं दी आनी तुवें पुट केल्लीं हाडां जिवाल जावन भुरकटूं म्हज्या पातका वेली तुजी नोदर काड सगले म्हजे गुन्यांव नाच कोर निर्मोळ कालीज देवा रोचून घाल म्हज्या होड्ड्यान तीर मोन घडून परतून तूं दी म्हाका तुजे सोशिल्लो काडून म्हाका भायर घालूं नाका तुजो पवित्र आत्मो म्हजे वेलो काडूं नाका तुजे सोडवणेचो परतून म्हाका संतोश दी उदार मोनाचो करून म्हाका तीर सांबाळ आज्ञा मोडटल्यांक तुजी वाट दाखयतलो आनी पातकी मनशांक तुजेशी परतून येतली मोन्नांतलो म्हाका निवार देवा म्हज्या तारोका आनी तुज्या प्रमाणीकपणाचें किर्तन म्हजी जीब गायतली म्हजे ओंट उगोड सर्वेस्परा आनी हांव तुजी वाखाणी करतलो भेटयलो योद नाता तुका मानवो ना होमूय वपून दिल्यार तो तुका नाका देवाक बरो योद म्हणल्यार कोणती बरीत काळीज कोणती बरीत आनी कालतेन जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाठ करचो ना सिओनाक तुजी दोया मोया दाखय जेरुजाल्याच्यो वण्टी नव्यान बांदून दी तेन्ना तुका मानवतले समती पोरमोणें वोपलेले योद भेटोवन्यो आनी होम वेदीचेर दवरलेल्या पाडकुल्याचें समर्पण